Independent candidate Ashish Shirodkar, who is backed by MAPSA Merchants Association, has said that he will contest MAPSA by polls and will not withdraw nomination under any pressure. He said that if elected, he will bring change in MAPSA, which is neglected since 20 years. माझे विचार very simple असा, हांव येणाऱ्या 2-2.5 वर्षांत जे काम करू शकतलो ते इफेक्टिवली करतलो हे हांव म्हापशाच्या जनतेक आश्वासन दिता. हांव इलेक्शनाक रावला तो कोणाक उडोवपाक न्ही, मतां फोडपाक न्ही, हांव जिखपा खातीर रावला. माझे विचार हांवें पयलींच सांगलेले आसा की 5-5 हजार दोनूय पक्षां कडेन मतां आसा. जो प्रमुख रुलिंगांतलो पक्ष आसा आनी जो ऑपोजिशन पक्ष आसा ताका 5-5 हजारूच मतां आसा तेंच्या कडेन. आणि बाकीची जी मतां आसा ती सायलेंट वोटरांक मध्ये आसा. जे अन्य पक्ष आसात, टोपीवालो पक्ष आसात किंवा बाकीचो जो विचार आसा, टोपीवालो पक्ष कोणाचेर म्हाज्या नॉमिनेशनाचेर सायन केलेल्या व्यक्तीचेर टोपी घालता आनी फोटो मारता आनी हांव आपलो वोटर म्हणून दाखयता. सो हांव असले माल प्रॅक्टीस किंवा आपूण हे जी वारे करपाचें काम म्हाका म्हाज्या हितून इंट्रस्ट ना. म्हाजी लढत आसा ती दोनूय प्रमुख पक्षाच्या कॅन्डिडेटा कडेन आसा. म्हाजी लढत टोपीवाल्या पक्षा कडेन ना आनी बाकीच्या अन्य पक्षां कडेन बी ना. म्हाजे जातीचेर किंवा म्हाजे धर्माचेर म्हाजेर इलेक्शन हांव लढयना. म्हाजो एकमेव विचार आसा की म्हापशान जे कितें 20 वर्सां आमी फाटीं पडल्या ती जी एक्टिविटी आसा, जे कितें फुडें काडूंक जाय, आमकां इनिशिएटीव घेवंक जाय ते चालीक लायतलो. कामां खूब आसा, 2 वर्सांत जावची ना. म्हटल्यार हांव दाखोवन दिवपाक सोदता जनतेक की 2 वर्सांत हांव जर रात दीस एक करीत जाल्यार हांव 2 चे 4 वर्सां करूं शकता. आयज 8 तारीख सांजे 3 पर्यंत विड्रॉवलाची टायम आसा. हांव सांगपाक सोदता की हे विड्रॉवल म्हाजे फॉर्म नॉमिनेशन विड्रॉवल करचे म्हणून म्हाजेर खूब प्रेशर हाडलेलो आसा. सगळे दोनूय सायडींतल्यान प्रेशर येता, वेदर इट इज फ्रॉम रुलींग पार्टी ऑर ऑपोजिशन पार्टी. ह्या सगळ्या कडल्यान जेन्ना प्रेशर येता तेन्ना हांवूय बी मातसो कन्फ्यूज उरलो. म्हाजे हरशीं दृढ निश्चय केल्लो आसा की हांव इलेक्शनाक रावतलोच. म्हटल्यार कन्फ्यूज जावपाचें कारण हे सांगपा खातीरूच ही प्रेस कॉन्फरन्स मागयल्या. Video journalist Prakash Gadekar from MAPSA for HCN.